नमस्कार. आम्ही सध्या आता हांगासर चोल्ला घाटाक आसा आणि हो जो चोल्ला घाट जो रस्तो आसा तो रस्तो नोटिफिकेशना प्रमाणे दिसावेलो हे हेवी व्हेकल्स जे आसा त्या हेवी व्हेकलां खातीर बंद आसा आणि तसो बोर्ड जे सिग्नल आसा सिग्नल बोर्ड आमचो होंडा हांगासर लायल्लो आसा आणि मल्टी एक्सेल चड करून ज्यो गाडयो अश्यो 16 टायरांच्यो 14 टायरांच्यो गाडी आसा तांकां टोटली बंद आसता. ह्यो जे गव्हर्नमेंटाचे जे रूल आसा किंवा जे नोटिफिकेशन आसा ते फक्त गव्हर्नमेंट आमचो कागदी घोडे नाचत उरता आणि ही जी ह्यो ज्यो असल्यो आसा त्यो गाडयो हांगासर केरी गेटीचेर हांगासर कोणाचेच लक्ष ना. क्या लेके जा रहा है? स्लैग लेके जा रहा है. ये कितना टायर का गाड़ी है? 16 टायर. 3 में ये रास्ता व्हीकल के लिए बंद है, हेवी व्हीकल के लिए. तुमको मालूम नहीं है? हमारे को पता नहीं है. पैसा नहीं लिया? नहीं, ऑटो वाले तो लेते हैं. कितना दिया? 50 रुपए लेता है सर. 50 रुपया लेता है. लेकिन आपने पैसा कितना दिया? मैं 50 रुपए दिया था कुछ. किसको? उधर क्या हो, एक आदमी था, उसको 50 रुपए दिया. 50 रुपये देके छोड़ता है ऊपर गाड़ी. पुलिस को 200 पुलिस को 200 देना पड़ता है. हाँ. आगे और और चेक पोस्ट वाला टोल लगा है ना बंद वाला, वो 50 रुपए लेता है. 50 रुपया. हाँ. जो पहले मिलता है वो हाँ, बाद में कौन मिलता है? बाद में आरटी मिलता है सर. आरटी 600 लेता है. आरटीओ का 600. और सिविल पुलिस में है ना गेट वाला, वो हाँ. 200 रुपए लेता है. टोटल कितना देना पड़ता है? टोटल इधर आने के लिए 1000 रुपए जाता है सर. हाँ, 1000 रुपए जाता है. 1000 रुपये. हाँ सब पेपर लीगल होके भी पैसा देना पड़ता है. हाँ, सब भी करेक्ट होता. दिसावेल्यो बंद असताना ह्यो गाडयो बॉर्डर क्रॉस करून कश्यो येतात? केरी गेटीचेर कितें चल्लां एक्झॅक्टली हेजेर गव्हर्नमेंटान लक्ष दिवपाचें आसा. केरी गेटीचेर सदांच आमकां एक कॉल येता की केरी गेटीचेर पयशे मागतात, पयशे डिमांड करतात. हो तसोच व्यवहार हांगासर केरी गेटीर चल्ला. आमी कांय म्हयन्या पयलीं केरी गेटी वयल्यान स्कॅम जे आसलें तें एक्सपोज केल्लें, तुमकां दाखयल्लें. पण अजून मेरेन कोणें कांयच थंयसर लक्ष घालूंक ना. परतून जी ही स्कॅमां आसा, पयशे घेवन गाडी सोडपाची कामां ती सगळी अजून मेरेन तशी आसा.